So next derivation, electric field at a point on the equatorial plane of a dipole. Okay. So equatorial plane म्हटल्या हे आता जातलं एक प्लेन हांगा एक हांवें डायपोल थेयला चार्जेस प्लस क्यू आणि मायनस क्यू. ओके. सो हांगा पॉइंट P आसा. This is from the center of the dipole. So हे जॉइन करा. So हांगा पॉइंट P, हांगा आमका इलेक्ट्रिक फील्ड काडूंक जाय. So this is from the center. हेजे मधले डिस्टन्स आसतले 2a, right? So पॉझिटिव्ह चार्ज म्हणजे हेजे इलेक्ट्रिक फील्ड डायरेक्शन अशें येतलें. ओके. आणि हेजे भितून मायनस. ओके. आणि हे टोटल इलेक्ट्रिक फील्ड या डायरेक्शन. सो आता आमका हांगासर जे इलेक्ट्रिक फील्ड आहा ते कॅल्क्युलेट करूंक जाय. सो पयली तुमका बरोवंक जाय की कन्सिडर इलेक्ट्रिक डायपोल सेपरेटेड बाय डिस्टन्स 2a. Okay. So आता the magnitude of electric field at P due to plus Q आणि minus Q बरोवंक जाय. So E plus Q यातलो Q upon 4 pi epsilon naught. आता डिस्टन्स, हे डिस्टन्स किती जातले? जर हा एंगल थीटा आसा, ओके, हे 90 डिग्री आसा, जाल्यार हे राइट एंगल ट्रायंगल जालें, करेक्ट? सो ते अशें आसा. हे 90 डिग्री हो थीटा. ओके. हे डिस्टन्स आमका खबर आहा बिकॉज दिस इज 2a, हा सेंटर, सो हो a जालो. दिस इज एट अ डिस्टन्स r. ओके. P be a point on the equatorial plane of the dipole from at a distance r from the center of the dipole. Center of dipole. Okay. So हे जालें r. जाल्यार हे कितें जातलें? यूजिंग पायथागोरस कितें जातलो? रूट ऑफ r square plus a square. करेक्ट? हायपोटेन्यूज स्क्वेअर इक्वल टू r square plus a square जातलो आणि मागीर तो रूट स्क्वेअर वयतलो आणि हांगा येतलो. सो हे डिस्टन्स आमकां कळ्ळें r square plus a square. सेम डिस्टन्स ह्या सायडीनूय जातले r square plus a square. ओके. सो आमचे हांगा कितें जातलो? हो r square plus a square रूट आणि तेजो होल स्क्वेअर. सो स्क्वेअर आणि रूट कॅन्सल आउट जातलो. सो उरतले कितें? r square plus a square. आणि सेम केस आमची मायनस क्यूकूय आहा. सो यांचे दोघांचे मॅग्निट्यूड सेम उरतलो. सो दिस इज सेम एज e मायनस क्यू. ओके. सो आता हो एक वेक्टर, राइट? सो हे जर हांवें परत ड्रॉ केले जाल्यार कशें जातलें? इलेक्ट्रिक फील्ड हेजो एक perpendicular component आसा, that is normal, vertical and horizontal, right? This is E plus Q and this is E minus Q. Okay. जो horizontal आसा, that is E plus Q cos theta आणि सकयलो बी तसोच जातलो minus Q cos theta. What about vertical? Vertical components कशे बरयता आमी? E plus Q sin theta आणि E minus Q sin theta. So जे vertical components आसा ते equal आसा but they are in opposite direction, correct? So they cancel out जातले आणि just जे horizontal components आसा ते add up जातले. Okay. So the perpendicular components of the field that is normal to the axis cancel. हे normal आसा, right? And the components parallel to the field, that is parallel to the dipole axis, add up. So हे add up जात. So आता
टोटल फील्ड कितें जातलें E प्लस क्यू कॉस थिटा प्लस E मायनस क्यू कॉस थिटा. सो कॉस थिटा हांवें कॉमन घेतला आनी मायनस कित्याक तर द टोटल फील्ड आसा पळय ते ओपोजीट डायरेक्शनान आसा टू पी. ओके, त्या खातीर हो नेगेटिव्ह येता आसा. ओके, सो आतां हांव हांगा व्हॅल्यूज घालता. दिस इज हे दोनूय सेम आसा म्हणजे 2e जातलो, रायट. 2 टाइम्स जातलो, मायनस भायर दवरा 2 टाइम्स इलेक्ट्रिक फिल्डाचे जे व्हॅल्यू आसा तो घालया q अपॉन 4 पाय एप्सिलॉन नॉट r स्क्वेअर प्लस a स्क्वेअर. ओके, आता कॉस थिटा परत आम्ही आमच्या ट्रायंगला कडे येऊया. ओके, हितूनसून कॉस थिटा कशें बरयतलें हांव एडजसंट अपॉन हायपोटेनस, रायट. सो कॉस थिटा एडजसंट आसा a आणि हायपोटेनस आसा रूट ऑफ r स्क्वेअर प्लस a स्क्वेअर. ओके, तो हांव हांगा सबस्टिट्यूट करता a अपॉन रूट ऑफ r स्क्वेअर प्लस a स्क्वेअर. ओके, आता हांगा पळया हे r स्क्वेअर प्लस a स्क्वेअर रेज टू 1 आसा आणि हांगा रूट म्हणजे कितें रेज टू हाफ. सो हे युजिंग लॉज ऑफ एक्सपोनेंट्स 1 प्लस हाफ जातलो. ओके, 1 प्लस हाफ इज 3/2. क्रॉस मल्टिप्लाय कर मायनस 2aq अपॉन 4 पाय एप्सिलॉन नॉट r स्क्वेअर प्लस a स्क्वेअर रेज टू 3/2 जाता. ओके, 2aq कितें आमचो हांगा आतां तुमी जाय जाल्यार तो युनिट वेक्टर बरोवंक शकता e चो. ओके, लास्ट डेरिवेशनान आमी बरयला. सो 2aq is dipole moment p. So minus p upon 4 pi epsilon naught r square plus a square raised to 3/2. Okay. So आता हांव एक केस कन्सिडर करता जितून r is greater than a. ओके, म्हणजे हांव डायपोल लेंथ सामकी कमी घेता. ओके, सो ह्या केसीन कितें जातलें E इज इक्वल टू मायनस p अपॉन 4 पाय एप्सिलॉन नॉट हो a आमी निग्लेक्ट करता, रायट. r स्क्वेअर रेज टू 3/2 जातलो, r स्क्वेअर रेज टू 3/2. 2 2 कॅन्सल जातलो, r क्यूब येतलो. ओके, सो इन वेक्टर फॉर्म आमकां वेक्टर नोटेशन घालूंक जाय. हे दोनूय वेक्टर्स. ओके, सो हे इलेक्ट्रिक फील्ड.